सर आयज पब्लीक मिटींग जाल्ली अवेरनेस सांताक्रूज थंय तुमी आसले सो तुमकां कितें सांगचें दिसता? हय कितें जालें न्हू काल म्हाका जायते पळय ऑर्गनायझर आसले न्हू आदित्य, डॉमिनीक मागीर आर्थूर हे काल आमगेर तो आदित्य म्हणटा तो येयलो आपोवपाक म्हाका म्हणटालो मातशें मिटिंगेक यो आनी अशें अशें सांगूंक लागलो आनी हो बरो कस तेन्ना मागीर हांवेंनी ताका सांगलें की आनीक आमचे दुसरे लिडर आहात जे आमकां बोंडावकलांत सदांच आवडटाले आमचे वलाफ आमचो तो आसलो तेन्नाचो कोण तशेंच एल्सा आसले तशेंच आनी खुबशे लिडर तेंचीं नांवां घेयना जाल्यार मागीर तेंकांय बरें दिसचें ना आमचो फादर आसलो कळ्ळें न्हू आनी तेंकांय म्हणलें बाराबर घे सगल्यांक म्हणलें घेता ते कित्याक ते तेंकां चड नॉलेज आहा आनी ते जाणा सगलें आनी हें बऱ्यांतलें बरें काम ते करपाक फुडें सरल्या कित्याक कितें जाता न्हू लास्टाक आमचें तोंय आमकां सांबाळूंक जाय हांवें पळयलां खूब कडेन दुसरे कडेन थंय पिड्यार जाल्ली आहा आमच्या दुसऱ्या स्टेटींनी एक एक फावट पयलें तशें म्हाका इंडियाच्यानी तशें जालेलें नाका कळ्ळें ताका लागून पयलें सद्या हांव आमच्या लोकांक हांव थँक्यू म्हणटा सगल्या लोकांक हे आमची भाव भयणां सगळीं येयलेलीं आमचे माय पाय ते येयलेले हिंगासर आमचे मिटिंगेक कळ्ळें न्हू आनी दाखयलें की तेणी इंट्रस्ट दाखयलेलो आहा आनी हांव आनी मामी सदांच आमी आमच्या गांवच्या बऱ्याक आहा कालाफ्रा जावं चिंबलाय जावं इसरी जावं कळ्ळें न्हू आमी सदांच बरे आहा थिंगासर आमी आहा आनी बरें सदांच सांबाळूंक जाय गांव सांबाळपाक आमी सदांच आहा जेन्युइनली आहा अशें न्हू की आमी बेश्टेक मदें पडले आनी फायद्याक लागून आमी केन्ना वचोंक ना सदांच आमी गांवच्या बऱ्याक आमी आहा आनी ह्या फुडें हांव सदांच आसतलो गांवच्या बऱ्याक आनी बऱ्यांतले बरें तेणी म्हाका डिमांड दिलेले आहा तेणी डिमांड घाल्ले तेंचे डिमांड आतां हांवें भितर दवरल्या ते डिमांड एक 3 काय 4 डिमांड तेंचे आहा जेन्युइन डिमांड आहा तेंचे आनी तेणी मागला की मिनिस्टरांनी थिंगा येवचो पळोवपाक तसोच हांव सी एमा कडेन हांव उलयतलो कित्याक ऑनरेबल सी एमाक ही अर्ली सांबाळपाक चड इंट्रस्ट आहा कित्याक तो तोयाक न्हू तेकाय लायक हांवें पळयलां तेजें तोय सांबाळपाक तोय कितेंय करपी ताका चड लायक अशें करपाक आतां तुवें पळयलां आतां चिंबला पासून जेन्ना पळय ते गेल्ले आमचे एक्टिविस्ट ते सगळे गोविंद बाते गेल्ले न्हू तेन्ना तेणें सी एमान सांगलें तुमचीय टीम घाला आनी गोवोरमेंटाचेय ऑफिशियल घाल्लेले आहा आमचे बायोडायवर्सिटी आनी ते सगळे वेटलँड चॅक करपाक आनी हें बरें तेणें ओपन केलां म्हणजे क्रिस्टल क्लियर केलेलें आमचे दोनूय सायडीचे घाल्ले म्हणून कितें आसता फाल्यां म्हणूंक नाका ही सायड केली ती सायड केली म्हणजे बरेंतलें बरें आमच्या ऑनरेबल सी एमान केलां आनी हे आतां तेंचें उलोवप हांव नकळो तें कितें जालां तेंचें उलोवप मात तें सी एमाक मेवल्या एक म्हाका दिसता एक पाट काय 2 पाट ते सी एमाक मेवल्या गमलें न्हू आनी फकत कितें आहा न्हू तेतून थोडें पॉलिटिक्स आहा म्हणून हांव मातसो पयस रावलो तुमकां खबर आहा कितें कितें अशें म्हणटा कितें कितें करता आनी ते थोडे बायलां की न्हू ती बायलां सगलीं आमची बायलां कळ्ळें न्हू हांव तेंका केन्ना विसरूंक शकना आनी ती अशी आमच्या दारान येयली म्हणून हांव तेंचेर बेजार ना कळ्ळें न्हू हांव जाणा तेंका थोड्यांनी मिसगायड केल्या थोड्यांक सांगलां की थिंगा रस्ते वाडयतले रस्ते मोडटले तुमचीं घरां मोडटलीं तुमचीं शॉपां मोडटलीं अशें अशें म्हणून सांगलां थिंगासर मात तेन्ना तो एसेंब्लीनी हांवें पॉयंट घाललो मुद्दम लोकांक गमपाक आनी तेन्ना मिनिस्टराक विचारलेलें थिंगा लोकांच्या मनान असो दुबाव जाला थिंगा घरां रस्ते वाडोवपाचो म्हणून तूं कितें सांगपाचें सांग म्हणून आनी ते तोयाच्या बदली हांवें तें कॉलिंग एटेन्शन घाल्लेलें कळ्ळें न्हू आनी म्हाजें कितें न्हू पळय म्हाज्या फुड्यान ते येवं ना येवं हांव तोयाक लागून हांव पावतलोच कळ्ळें तें कितें आसूं कळ्ळें आतां कितें आहा थिंगा बारीक अशें जाता मिसअंडरस्टँडींग जाल्ली आहा मात हांव कोणाचेर कोंत ना केन्नाच हांव कोणाचेर कोंत ना हांव सदांच लोकांक बरो आतां तेणी तर कितले आमच्या दारान येयले जावन कितें म्हणलें पण हांव घेवन बसना एक मनीस तेंकां फुलयता शिकयता ताका लागून म्हाका दुसऱ्यांचेर गुन्यांव करपाचो ना ते हांवें ताका सदांच तेणी म्हाका हेल्प केलेलो आमी तांकां हेल्प केलेली आहा आमी कितलीं वर्सां जालीं आमच्या कारण मामीच्या टायमार सावन मामी तेन्ना MLA पासून नासली त्या टायमार सावन मामीन तांकां हेल्प केल्लो आहा तांकां पणजेन तेन्ना त्रास करताले तेन्ना मुन्सिपालिटी तांकां फूड विकूंक दिनासले शॉपांक काडून तेंचे मुन्सिपालिटी तांकां धरून व्हरताले तेंचे पांटल्यो व्हरताल्यो तेन्ना सावन मामीन त्या लोकांक हेल्प केल्लो आहा आनी त्या लोकांनी आमकां केन्नाच सोडूंक ना गमलें न्हू आनी आमकांय तांकां केन्ना दुखोवपाचें ना गमलें न्हू आनी हे दोनीय तो पळय आतां एवेरेस्ट जालो हांवें बऱ्यांतलो बरो लोकांकी आतां मातशें गमलां कशें सांबाळपाचें तें म्हाका आमकांय बरें दिसता जेन्ना लोक फुडें सरता तेन्ना बरें जाता अशें कामाक हेल्प करपाक आनी तेणी ते डिमांड जे म्हाका कडेन दिल्या ते हांव CMच्या फुड्यान वयतलो तसोच हांव TCP मिनिस्टराच्या फुडें वयतलो आनी ते डिमांड हांव म्हाजे सायडीच्यान खंयचेय भाशेन हांव करून ते घेतलो